नमस्कार येवकार सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। सीएए एनपीआर एनआरसी आड चर्च गोंय आनी राष्ट्रीय पावंड्यार सक्रिय मिसाक येवपी क्रिस्तावांक 21 फेब्रुवारीक पणजे सभेक मोठे संख्येन आपयात पाद्र्यांक फर्मान कावन्सिलाची चीट प्रुडंटाच्या हाताक। खासगी एजन्सींक दिल्ल्यो आडावन दवरिल्ल्यो जमनी सरकार घेता परत। इंडियन रिसॉर्ट हॉटेल्साक 22 वर्सां आदी दिल्ली आगवादची जमीन परत घेवपाची तयारी। जमनीचेर दमडी ना, टॅक्सूय ना। एलईडी लायट बुल फिशिंगाचेर एक्शन जायना। मोठ्या आंदोलनाची रापणकारांची शिटकावणी। मंत्री म्हणटा 1500 भितर एक्शन, मात खात्या कडेन ना मोठ्यो बोटी धरूंक यंत्रणा। अकरावेचे हिस्ट्रींतल्यान शिवाजीचो विपर्यास काढात। इश्यू सरकार शिक्षण खात्या मेरेन। मुख्यमंत्री म्हणटा खबर आसा, येत्या शिक्षणीक वर्सा सावन डिलीट। गोंयभर शिवजयंतीचे दबाजे, फार्मागुडयेर 2। परवरे हायवेर नायजेरियनांचे धुमकुळाची केस 7 वर्सां उमकळी। थोडे नायजेरियन गायब। एफआयआर रद्द जावचो ना आशिल्ल्या आरोपींच्यो केसी 6 म्हयन्यांत निस्तारात। हायकोर्टाचो निर्देश। आणि आय लिगात घरच्या मैदानात चर्चिल ब्रदर्साचे सेगीत दुसरे जैत। रियल काश्मीराक मारून पावले 3रे सुवातेर। संसदेत पास केल्ल्या सीए आड धर्मीक संस्था चर्च राजकीय भूमिका घेवन एक्टिव्ह जाल्या। पाद्र्यांक लेखी फर्मान। कपेला इगर्जींनी मिसा वरवीं क्रिस्तावांक सीए आड 21 फेब्रुवारीक पणजे आझाद मैदानावेले सभेक एकठांय करचे म्हूण सोशल जस्टीस अँड पीस कावन्सिलाची पाद्र्यांक चीट। चर्च सीए एनपीआर एनआरसी आड गोंय आनी राष्ट्रीय पावंड्यार सक्रिय जाल्या म्हणपाचें हे चिटयेंत स्पश्ट केलां। प्रुडंट एक्सक्लुझिव्ह। देशाच्या विभाजना वेळार शेजारच्या इस्लामिक देशांनी उरिल्ल्या आणि थंय धर्मीक अत्याचार सोसून भारतात आयिल्ल्या हिंदू क्रिस्तांव धरून सधर्माच्या विस्थापित शरणार्थींक नागरिकता दिवपाचो कायदो सीएए संसदेत पास जाला। हो कायदो आणि ताचे बरोबर राष्ट्रीय लोकसंख्या नोंदणी एनपीआर आणि एनआरसी चर्चीक मान्य ना। सीएए एनपीआर आणि एनआरसी आड चर्चीन जाहीर भूमिका घेतल्या। काउन्सिलाची ही चीट प्रुडंटाच्या हाताक लागल्या। धार्मिक संस्था आशिल्ल्या चर्चीन उघड राजकीय भूमिका घेतिल्ल्याचो हो लेखी ब्लॅक अँड व्हाईट ऑफिशियल पुरावो। सीए एनआरसी आणि एनपीआर आड 21 फेब्रुवारीक पणजे रॅली आणि सभा दवरल्या। गोंयचे चर्चीचे काउन्सिल फॉर सोशल जस्टीस अँड पीस हे सभेक लोकांची जमाव करूंक शक्ती प्रदर्शनाक सक्रिय जाल्या। इगर्जी आणि चॅपेलांतल्या पाद्र्या वरवीं क्रिस्तावांक सभेक एकठांय हाडपाचें फर्मान चर्चचे काउन्सिलान काडलां। सगळ्या पाद्र्यांनी मिसाक येवपी क्रिस्तावांक सीए एनपीआर आणि एनआरसी आड पणजे सभेक एकठांय येवचे म्हूण उलो मारचो म्हूण फर्मान काडला। गोंयचो आर्च बिशप फिलीप नेरी फेर्रावान सीए एनआरसी आणि एनपीआर आड आदी सावनूच जाहीर वक्तव्यां सुरू केल्यात। चर्ची सीए एनपीआर आणि एनआरसी आड गोंय आणि राष्ट्रीय पावंड्यार सक्रिय जाल्या म्हणपाचे हे चिटयेंत काउन्सिलान लेखी स्पश्ट केला। विधिमंडळात सीएचेर 2 गट जाल्ल्यान सरकारात भितरले भितर दबाव वाडटा। सीएचेर आशिल्ले गैरसमज पयस करूंक म्हूण सावंत सरकारान चर्चच्या प्रतिनिधीं कडेन उलोवन चर्चा करपाची तयारी दाखयल्ली, मात चर्च उलोवंक तयार ना। मायनॉरिटी आमदारां वरवीं सरकाराक एक शिटकावण्यो मात धाडीत आसा। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। खाजगी एजन्सींक दिल्ल्यो वापरी नासतना आडावन दवरिल्ल्यो सरकारी जमनी परत घेवपाचें सरकारान थारायलां। इंडियन रिसॉर्ट हॉटेल्साक कंपनीक दिल्ली आगवादची जमीन परत घेतात। 1997 3 लाख चौखण मेत्र जमीन कंपनीक टुरिझमाक रिक्रिएशनल एक्टिव्हिटी उबारूंक दिल्ली। सरकाराक लिजाचेर वर्साक 1 कोटी आनी बाकीचो टॅक्स येवपाचो। आज मेरेन ते जमनीर कांयच जाल्लें ना। टुरिझम, स्पोर्ट्स, उद्देग अशे मळार व्यवसाय धंदो सुरू करूंक म्हूण प्रायव्हेट एजन्सी सरकाराच्यो जमनी लिजार घेतात आनी ह्या ना त्या कारणान वापरी नासतना आडावन दवरतात, ताबोय सोडिनात। असल्यो जमनी परत घेवपाचें काम सरकारी पावंड्यार सुरू जालां। दिवचले एके कार्यावळीत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ही गजाल उलोवन दाखयल्ली। आणि या सगळ्या विकासात आम्ही ह्युमन डेव्हलपमेंट म्हणजे मनशाचो विकास हेका महत्व दिता आणि ते म्हणटा आसतना आम्ही दिवचलेच्या विकासाचेर
तितक्याच मोठ्या प्रमाणात लक्ष दिला. हे सगळे प्रकल्प माननीय सभापती हांच्यांनी मागल्या, पण हांव ताका सांगपाक सोदतां तो मागानासतरूय बी म्हणजे बिचोले तालुक्यांत खुद्द हांव रावतां, बिचोले म्हजो तालुको, ताका म्हाका सदोदीत म्हाज्या तालुक्या विशयी म्हाका सदोदीत तो डेव्हलपमेंट मोठ्या प्रमाणात जावची जे आस्त आसा. आनी हांव तेज्या वेळार सांगपाक सोदतां लोकांनी वेगवेगळी गव्हर्मेंटाची जागा ही फक्त आपल्या फायद्याक वापरल्या आनी बऱ्याच जाणांनी तांकां सपोर्टूय केला. हाज्या फुडें सरकाराची जागा आमी वाया घालूंक दिवचे ना. सरकाराची जागा आसा ताजेर व्यवस्थीत रित्या एड्युकेशन रिलेटेड प्रोजेक्ट आसतलो किंवा टुरिजम रिलेटेड प्रोजेक्ट आसतलो. पर्यटन खात्यान आग्वादा हे सुवातेर 3 लाख चौखण मेत्र जमीन टुरिजम प्रकल्पाक म्हूण 90 वर्सांच्या लिजार दिल्ली. थंय अजून मेरेन कांयच जाल्लें ना. एजन्सी जमीन आडावन बसल्या. 1997 पर्यटन खातें आग्वादा हेलिपॅडाचे कुशीक पर्यटन प्रकल्प उबारपाचे आशिल्ले. 3 लाख चौखण मेत्र जमीन मुंबयच्या इंडियन हॉटेल्स कंपनीक लिजार दिल्ली. त्या जाग्यार खेळ, गोल्फ कोर्स, पर्यटनाक रिक्रिएशनल एक्टिविटी उबारपाचो प्रकल्प. सरकाराक लीज रेंट म्हूण वर्साक 1 कोटी वा ग्रॉस टर्न ओव्हरांतले 5% मेळपाचे. त्या शिवाय खाण जेवण, सोरो, मनोरंजन आनी हेर गजालींचेर टॅक्स येवपाचो. सरकार ते कंपनीक फावो ती परमिशनां घेवन दिवंक शकलो ना आनी प्रकल्प हुमकळ्ळो. ते वेळार स्टे हाडिल्ल्यान जमीन अजून ते एजन्सी कडेन आडकून पडल्या. असल्यो जमनी परत ताब्यात घेवपाचें काम सरकारान सुरू केलां. आग्वादचे जमनीचो सोक्षमोक्ष लावपाचे निर्देश पर्यटन खात्याक पावल्यात. आयडीसीच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी वता थंय आयडीसींतलींच खडां आनी उद्देजकांनी मेळून वर्सांची वर्सां प्लॉट आडावन दवरल्यात. ते ताब्यात घेवपाच्या दिशेन मात सरकारी पावण्यार अजून जाय तशी एक्शन दिसना. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार. रापणकारांच्या एकवटान LED लायट आनी बुल फिशिंग आड मोठ्या आंदोलनाची शिटकावणी दिल्या. सरकारान LED लायट फिशिंग आड नेम खंय सरकाराक चालीक लावंक जमना. बेकायदेशीर नुस्तेमारी आड 15 दिसां भितर एक्शन सुरू करात. हेर खात्यांक घेवन LED फिशिंगांतले हाय एंड ट्रॉलर्स आनी ट्रेडर्सांची एक्शन घेता म्हूण नुस्तेमारी मंत्र्यान तांकां उत्तर दिलां. रापणकारांच्या आंदोलना उपरांत गोंय सरकारान LED फिशिंग आनी बुल ट्रॉलिंग बेकायदेशीर म्हूण आदेश काडलो खरो, मात नेम चालीक लावपाची कापासतात सरकार फाटलीं 3-4 वर्सां जालीं कसोच दाखयना. रापणकारांचे पाशे सोंपला. बुधवारा रापणकारांच्या एकवटाची नुस्तेमारी मंत्री आनी अधिकाऱ्यां बरोबर बसका जाली. LED लायट फिशिंग म्हणटा ते सामकेंच बंद जावंक जाय. 16 जे एजिटेशन जाल्लें आमी 2020 हेच्याकून व्हडलें एजिटेशन करतले, कित्याक जी लायट जी आसा आयज सगळ्यांक काबार करता, नॉट ओन्ली द फिशरमॅन, ऑल्सो टू द कंज्युमर. सो देरफॉर वी अर्ज द फिशरीज डिपार्टमेंट एंड द चीफ मिनिस्टर टू टेक एक्शन ऑन दिस LED लायट एज सून एज पॉसिबल. नो, वी विल वेट फॉर अनदर 1 month and we will see what progress is coming up. Otherwise, because now it's almost 4 years delay, अजून 4 वर्सां जालीं अजून इम्प्लिमेंटेशन जावंक ना. नुस्तेमारी खात्या कडेन खंय बेकायदेशीर फिशिंग करपी मोठ्यो बोटी जप्त करपाची यंत्रणाच ना म्हूण एक्शन घेवंक अडचण येता. की मुझे डिपार्टमेंट एज ऑफ टुडे इज नॉट केपेबल, आय एम सेइंग, विथ दॅट मेकॅनिझम, विथ दॅट फॅसिलिटीज टू सीज द वेसल्स, टू टेक कंट्रोल ऑफ दीस इलिगल फिशींग. म्हाकाय दिसता म्हणजे डायरेक्टराक उलयतालो, वी नीड टू कोलॅबोरेट विथ अदर डिपार्टमेंट्स लायक कोस्टल सेक्युरिटी, कोस्ट गार्ड आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, आनी सगळी एक टीम क्रिएट करूनच आमच्यान वी कॅन हॅव अ सर्विलन्स ऑर चॅक बियॉन्ड दी 12 nautical miles or within the 12 nautical miles. सो हे एश्युरन्स आमी ताका दिता म्हाका, कित्याक कोणूच ट्रेडींग आतां कोण आसा, कोण ट्रेड करता, कोणाक फायदो खंय आसा, कोण कितें करता तें आमचे चोवपाचो टायम येयला. सो तेंय हांवें तांकां सांगलां की वी वील कम आउट विथ दी पॉलिसी डिसिजन टू चॅक हू इज द ट्रेडर्स हू आर ट्रेडिंग इन द गव्हर्मेंट जेटीज एंड हू आर दोज fisher trawler owners who use the LED and कितकोन उजा करतात they don't show that they are using at the jetty point, but we need to go and seize, we need to go and search the vessel. at the mechanism आमी work out करतले within 15 days. have I given my direction to my director की आमकां आधार जाय जाल्यार आमी कोणाचो एक्सपर्ट आहा तेंचो घेतले and we will see that to maintain the discipline in the fishing activities. फाटीं सिंधुदुर्गांत बीजेपीचो आमदार फ्रांसीस सिल्वेराचीच LED फिशिंगाची बोट थंयच्या तहसीलदारान नुस्तें आनी सामाना सयत धरली.
LED फिशिंग आनी बुल ट्रॉलिंगाक नेम केल्ले तेन्ना 15शी भितर एक्शन सुरू करता म्हूण सरकार उलयतालो. आतां नाशिल्ली यंत्रणा 15 दिसांत खंयच्यान उबी जातली? प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे. 11वीच्या इतिहासाच्या पुस्तकात शिवाजीच्या चारित्र्याचो विपर्यास करपी मजकूर बेगोबेग काडचो म्हूण शिवजयंतीक इशू. इतिहासप्रेमी शिवप्रेमी सामाजीक मळार वावुरतल्यांची सरकारा कडेन मागणी. प्रुडंटान रिपोर्ट केल्या उपरांत शिवजयंतीक इशू शिक्षण खात्या आनी मुख्यमंत्र्या मेरेन पावलो. मुख्यमंत्री म्हणटा येता त्या शिक्षणीक वर्सा तो मजकूर सिलेबसात आसचो ना. तो खंय शिक्षण खात्या कडेन उलयला. हिस्ट्री ऑफ गोवा ह्या 11वेच्या पुस्तकांतल्या एका धड्यात शिवाजीच्या चारित्र्याचो विपर्यास केला. ज्या शिवाजीन सदांच बायला भुरग्यांचो मान राखलो त्या शिवाजीन खंय 1667 वर्सा बार्देशांत हल्ले करून नाका त्यो गजाली केल्यात. शिक्षक इतिहासप्रेमींनी ही गजाल एक्सपोज केल्या. प्रुडंटान रिपोर्ट केल्या उपरांत दुसऱ्याच दिसा शिवजयंतीक इशू सरकारा मेरेन. आज आमकां दिसून येता की स्कुलाच्या बुकांनी पुस्तकांनी अशें बरयल्लें आसता की बार्देस स्वारीचेर भुरग्यांक बंदक केले, बायलांक बंदक केले आनी तेंचेर अत्याचार केले. ह्यो ज्यो गोश्टी आसा पळय न्ही, ही फोटींग इतिहास जो आसा तो जाता तितले बेगीन सरकारान आनी खास करचें CM आमचो जो श्री प्रमोद सावंतजी आसा हांणी लक्ष घालचें. छत्रपती शिवाजी महाराजांनी पोर्तुगीजांना धडा शिकवला. छत्रपती शिवाजी महाराज त्या काळामध्ये जर गोमंतकात आले नसते तर गोमंतकामध्ये आम्ही सगळे जे भारतीय संस्कृती मांडणारे आहोत त्यांचा इतिहास काही वेगळाच झाला असता. आणि म्हणून आम्ही गोमंतकीयांनी हा इतिहास नीट लिखित स्वरूपात झाला पाहिजे असं मला वाटतं. छत्रपतींचं गोमंतकातला इतिहास अजून नीटपणे लिहिला गेलेला नाही. हिंदू जनजागृती समिती शिक्षण संचालकामेरेन पावली की मोगलांची कन्या सुद्धा जेव्हा पकडून आणली तर तिला सुद्धा ओटी भरून तिची परत पाठवणी करण्यात आली होती. तर असा शिवाजी महाराज ज्यांच्या मनामध्ये परस्त्रीबद्दल मातेसमान विचार होते तर त्यांना अशा प्रकारे दाखवून मुलांच्या मनामध्ये हा चुकीचा इतिहास लादणे हे कितपत योग्य आहे. शिक्षण मंत्री प्रमोद सावंत म्हणतात ताचे हे गजालीचेर शिक्षण खात्या कडेन उलोवप जाला. फाटले फावटी जून महिन्यात सुरवातीच्या काळात आयिल्ल्या कारणान आमी तेजेर कांयच करूंक शकले ना. पण हांव नक्कीच खात्री दिता की फुडल्या वर्साच्या जून महिन्याचा कार्यकाळ नवीन सुरू जाता आसतना शिवाजींचे आदर्श विचार हे सगळ्या भुरग्यां व्यवस्थित रित्या आनी इतिहास सारको इतिहास पावोवपा खातीर आमी एड्युकेशन मिनिस्टर ह्या नात्यान आनी गोंय सरकार सदोदीत कार्यरत आसता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंयांतूय शिवजयंतीचे सुवाळे जाले. फार्मागुडयेर मुख्यमंत्र्यान शिवाजीच्या पुतळ्याक हार घालो. बरोबर प्रियोचो आमदार मंत्री गोविंद गावडे, फोंडेचो रवी आशिल्लो. मडकयचो आमदार सुदीन ताचे बांदोडे पंचायतीचो ताका विश्वासात घेतले ना म्हूण बहिष्कार. सरकारी कार्यावळी उपरांत तांची शिवजयंती. दिवचल वाळपय धरून हेर वाठारांनी शिवजल्माचे सुवाळे. आयज सगळ्यांक परत एकदा शिवजयंतीच्या शुभेच्छा दिता. मोठी शिवजयंती जाता म्हणजे एक दिचोली शहरांनी जाता आणि आज बोड्ड्याने मोठ्या प्रमाणात आज समजे कीर्तन आसा किंवा बाकी बरेच लोकांचे सत्कार आसा. अशा प्रकारची संबंध दिवचलभर आज रेलचेल आसा. आज आम्ही हांगासर रथयात्रा केल्ली आसा. म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराजांक आसन रूढ हेचेर वाहनाचेर आसन रूढ करून संबंध मतदारसंघान बिचोली मतदारसंघान आज छत्रपती शिवाजी महाराज भोंवतले. खो घालपाचें काम अजून हेच्या पयलीं आमी केन्ना करूंक ना, आजय करिना, हेच्या फुडेंय करचें ना. पूण जो दिवचलेन विकास जाता तो विकास फुडल्या 25 ते 50 वर्सांच्या लक्षात घेऊन विकास जावपाक जाय आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान सगळ्यांनी काम करपाक जाय. आज खूप खोस बघता की बिचोलीच्या या चौकात अशोक शिवाजी महाराजांचो पुतळो आम्ही अनावरण करता. शिवाजी महाराजांचे विचार हे भुरग्यांच्या मनात उतरपा खातीर म्हाका दिसता आमी तुमचे विचार जे आसा हे सगळ्या पर्यंत पावोवपाक सदोदीत प्रयत्न जावप हे अत्यंत गरजेचे आसा. आणि त्याच बरोबर आम्ही गोंयभर शिवजयंती करपाची सुरवात केल्ली. आता ती खंय पावली म्हाका खबर ना, पूण हांव CM आसतना सगळे कडेन पावयल्ली. आमी गोंयभर पावली. जावं हे शिवजयंती जावं शिगमोत्सव आमी गोंयभर पावयलो. आनी शिगमोत्सव आमी जे आसा तो 1980च्या होळीच्या सुरवात केलो. कारण प्रत्येक युवक आज दाढी वाढवतो, मिशांना पीळ घालतो, पण खरोखरच या छत्रपती शिवाजी महाराजांचे आचार, छत्रपती शिवाजी महाराजांचे विचार आज आत्मसात करताना आपण बघत आहात का?
आणि बघता आहात तर त्या कोणत्या नजरेने बघता आहात, तर आपल्या आयुष्यात त्याचा अंमलात आणून त्याप्रमाणे आम्ही वागतात का, असा तऱ्हेचा प्रश्नचिन्ह आज संबंध आमच्या युवकांसमोर आज उपस्थित झालेला आहे. की शिवाजी महाराजांचो जो गड हांगासर आसा, शिवाजी महाराजांचो पुतळो हांगासर आसा, हो परत एकदा मोठ्या स्वरूपात करपाचो प्रयत्न डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन, आर्ट अँड कल्चर, आर्किओलॉजी हांच्या सगळ्यांच्या संयुक्त विद्यमानान आमकां तेजो पायाभरणी सुवाळो करपाक जाय. येता त्या एका वर्साच्या कार्यकाळात आमी हांगासरूय बी हो प्रशस्त असो हो किल्लो करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी नक्कीच फुडल्या एक वर्साच्या कार्यकाळात ताचो पायाभरणी सुवाळो करपाचोय आमचो मनोदय आसा. अंदूच ताका फाटो दवरून ही कार्यावळ सरकारान आपले तरेन जो इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर आसा त्याचे तर्फे करनासतना इतर माध्यमांतल्यान करपाचो निर्णय घेतल्यान बांदोडा पंचायत तांकां फक्त आभार प्रदर्शन आनी देवकाराचें भाशण दिलें. छत्रपती शिवाजी महाराज हे समस्त भारतीयांचे आराध्य दैवत आदर्श. छत्रपती शिवाजी महाराज म्हटल्यार राजकारणच न्ही जाल्यार एक संशोधनाचो एक व्हडलो विशय. अशें ह्या छत्रपती शिवाजी महाराजान रयतेचेर राज्य केलें, लोकां खातीर राज्य केलें आणि त्याच बरोबर अनेक नवे नवे पायंडे घालून दिले. जे शिवजयंती साजरी केला, शिवाजी महाराजांचे आचरण विचार 365 दीस आमच्या सगळ्यांच्या मनात रावून, आमच्या घरान आसून आणि सगळ्यांचे आमच्या देशाचे भले जावचे. 390वी शिवजयंती आम्ही आमच्या सगळ्या शिवकर्मींक एक मोठो अभिमानाचो दीस. मोठ्या उमेदीन आम्ही आयज मुरगांव किल्ल्याचेर शिवजयंती मनयता. जात पात न वळखता सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाची तांचे जो गूण आशिल्लो तो आमी सगळ्यांनी आपसून घेवपाक जाय. दोन 2013 परवरे हायवेर आणि म्हापशा नायजेरियनांची दंगलखोरी आणि धुमाळकुळाचे केशीत FIR रद्द करपाक हायकोर्टाचो न्हयकार. ही केस चलता त्या म्हापशेच्या JMFC कोर्टा मुखार हाजीर जावपी नायजेरियन आरोपी आड केशी 6 म्हयन्या भितर तडीक लावच्यो म्हूण निर्देश दिला. 2 केशींनी आता आरोपी कोर्टा मुखार येनात म्हूण केशी 7 वर्सां जाली हुमकाळ्यात. 31 ऑक्टोबर 2013 ह्या दिसा पर्रा वाठारात नायजेरियन ओबोदो उजोमो म्हणटा ताका थंयच्या गुंडांनी जितो मारलो. त्या उपरांत तिडकल्ल्या नायजेरियनांनी परवरे हायवे ब्लॉक केलो आणि म्हापशाय धुमाकूळ घालो. धुडगूस घालपी मदान नायजेरियन हायवे आडावन पुलिसांकूय आटपान आशिल्ले. उपरांत कशे तरी करून परवरे आनी म्हापशे पुलिसांनी 53 नायजेरियनां उखलून भितर उडयले. तांच्या आड दंगल आनी भौशीक मालमत्तेची नासधूस केल्ल्याच्यो केशी घाल्यो. दोनूय केशींनी आरोपपत्रां दाखल जाल्यात, मात अजून मेरेन केशींची ट्रायल सुरूच जाल्ली ना. ह्यो दोनूय केशी रद्द करच्यो म्हूण एकलो नायजेरियन आनी ताची गोंयकार बायलेन हायकोर्टात याचिका घाल्या. आपूण निश्पाप, मात तांच्या आड 7 वर्सां जालीं खंय ही केस चलता. अजून ट्रायल सुरू जायना, ताका लागून तांकां तांच्या मूळ देशांत वचूंक मेळना म्हूण आर्ग्युमेंट. ट्रायल कोर्टाचो केशीचेर रिपोर्ट हायकोर्टान तपासलो. कांय आरोपी कोर्टा मुखार येनात म्हूण केशीक कळाव जाला म्हणपाचें हायकोर्टाच्या नजरेक आयला. ताचेर याचिकादार आनी सरकारी आदवोगादाचे आर्ग्युमेंट हायकोर्टान आयकले. जे आरोपी ट्रायलीक हाजीर आसात तांच्या आड केशीची सुनावणी घेवन केस ट्रायल कोर्टाक 6 म्हयन्या भितर तडीक लावंक सांगल्या. Today, Honorable High Court has ordered for a speedy trial. The trial court should conclude the trial within 6 months of time because this is a long pending case since 2013. There are provisions in the law actually. The people who are attending the court, they should be their role need to be looked into, and accordingly the matter need to be disposed of. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. फेब्रुवारीचे निमणे सप्तक कार्नावलांचे. पणजे, मडगांव, म्हापशा बरोबर अंदू केप्यां पयले फावट कार्नावल. आयतारा 23 फेब्रुवाराक मडगांवचो वर्साचो कार्नावल मडगांव शारांत. शेनवार सावन फातोड्ड्या ताचे परस पेजाद आनी अस्सल कार्नावल करपाचो विजयाच्या V फॉर फातोर्डाचो प्लान. 5 स्टार हॉटेलांचो फूड कोर्ट धरून बॉलिवूड स्टार्सां मेरेन स्टार अट्रॅक्शन. पणजे शेनवारा. तशेंच हांव आमच्या साश्टीच्या आनी गोंयच्या सगळ्या लोकांक मागता आमच्या कार्नावालाच्या फ्लोटा दिसाक जो फ्लोट जातलो स्टार्ट पोलीस स्ट्रीटां टू मारगांव म्युनिसिपल स्क्वेअर बिल्डींग 123rd सगळ्यांक हाजीर जावपाक आनी तेजी मजा घेवपाक. कित्याक ह्या फावटी मॅक्झिमम फ्लोट आसतले. त्याच परी
ऑन 22 आमचे जायते फंक्शन आसतले बाय डॉरीस तुमकां सांगतले. हय, जो पयलो जितले वर्सां चलतालो तोच रूट आमचो जो होली स्पिरीट टू मारगांव म्युनिसिपल स्क्वेअर थंयच आसतलो, जो आमच्या टुरिझम डिपार्टमेंटान अनाउन्स केला तो गव्हर्मेंटान. तर तशी थोडी सिंगर्स आसतली, डान्स ट्रुप्स आसतली आणि खूप सारी प्रोग्राम्स आसतली. सो मागता सगळ्यांनी की जायते वर्सांनी परतून मडगांवचे म्युनिसिपालिटीचे स्क्वेअरार येयला, तर मागता लोकांनी सगळ्यांनी येवपाचे आणि हो दीस एन्जॉय करपाचो. Since the government says that Fatarda is small, so we'll have to make it big. So to make it big, we have sought the help of some of our friends from Bollywood. आम्ही पहिल्याच दिसा म्हळ्यार बिग फॅट सॅटरडे म्हणून जेन्ना आम्ही हो डान्स करतात त्या दिसा आम्ही रोहित रॉय शूट आउट एट लोखंडवाला म्हणून जो स्टार आहा ताका हाडटले. सुनील अंकोला जो इंटरनॅशनल क्रिकेटर आनी फिल्म स्टार, शेहबर अली म्हणून तो सलमान खानाचो को स्टार, राधी म्हणटा ते नवे पिक्चर येवपाचें आहा, भूमिका सिंग म्हणजे आप की खातीर म्हणटा स्टार, दलीप ताहीर तो 100 बॉलिवूड पिक्चरांचो स्टार आसा, नावीद जाफरी, निहारिका राईजादा म्हणून ती आतां नवें तिचें पिक्चर येवपाचें आहा सूर्यवंशी म्हणून, साक्षी कालानी म्हणून ती नेटफ्लिक्स स्टार. अशें आनी खूब जाण, मे बी जॅकी श्रॉफ आनी जावेद जाफरी हे. तुमकां वेलकम करता. शेनवारची कार्नावाल तयारी नेटार चालू आसा. तुमी ऑलरेडी पयला आसतले रूट सजोवपाक, पॅन्डल घालपाक, डेकोरेशन करपाक सगळें काम चालू आसा. आनी जो रूट शेनवारा जो फ्लॅग ऑफ जातलो तो आमचो सांता मोनिका चर्चीर थंय फ्लॅग ऑफ जातले फ्लोट, आनी थंयच्यान आदिशा पॅलेसा कडल्यान मांडवी हॉटेल टू लास्ट कला अकादमी कडेन हो आमी रूट फायनल केल्लो आसा. आनी कला अकादमी सान ज्यो फ्लोट येतले ते डायरेक्ट दोनापालच्यान सारके युनिवर्सिटी रोडार सान भायर वतले. मेरशे सुधारगराचे धडना भुरगीं फरार जावपाचे प्रकार कंट्रोला भायर. राती अपना घरांतल्यान 6 भुरगीं पळळीं. सोदासोद सुरू केल्या उपरांत पुलिसांच्या हाताक लागली, पूण सुरक्षा वेवस्थेचो दोळो चुकोवन पळळीं खरी. पुलिसांनी 6 भुरग्यांक धरून हाडलीं, मात आनीक एकलो भुरगो 13 फेब्रुवाराक पळिल्लो तो अजून पुलिसांच्या हाताक लागिल्लो ना. जेडपी वेंचणूक तेंकली तरी रिझर्वेशन ना. वेंचणूक आयुक्त बीजेपीचे फावराद म्हूण गोवा फॉरवर्ड आपाची शबय. निमाण्या खिणाक रिझर्वेशन जाहीर करून बीजेपीक जिखोवपाचें कारस्थान चलना. सरकाराचें धड कांयच ना. पंचायतीची लायसन ऑक्युपन्सी अधिसुचोवणी, 144 जमावबंदी, 56 गांवांचे अर्बन स्टेटस, सगळे यू टर्न वयर काडले. वेंचणूक आयुक्त खंय सरकारी पोपट. रिझर्वेशन खंय आसतलें तें कोणाक खबर ना. सो हातूंत क्लियर कितें सिद्ध जाता की स्टेट इलेक्शन कमिशन म्हणून एक जी बॉडी आसा ही खरें म्हणजे कॉन्स्टिट्युशनल बॉडी. ह्या सद्याचें स्टेट कमिशन जें आसा इलेक्शन कमिशन ताचो हेड जावन आसा कोण रिटायर्ड ब्युरोक्रेट गोंय सरकारांतल्यान निवृत्त जावन मागीर ताका एक कितें तरी एक गिफ्ट म्हणून दिल्लो सरकारान हांगा बसपाक. भायलो तो, पण ताका हांगा आनीक एक 5 वर्सां दिवन बसयला. तो आज तोंडूच उगडिना. रिजर्वड आसा जाल्यार तें बायलांक रिजर्वड, काय ओबीसीक रिजर्वड, काय शेड्यूल कास्टाक रिजर्वड, काय शेड्यूल ट्रायबाक रिजर्वड, हें कशें कळपाचें. सो स्टेट इलेक्शन कमिशन कितें करता, बीजेपीक एक फावोर करता. बीजेपीक भितरल्या सुत्रांतल्यान खबर आसता की रिजर्वेशन खंय जावपाचें आसा तें, आनी निमण्या वेळार नोटिफाय करतात तेन्ना हें रिजर्वेशन लोकांचेर थापपाचें. तुमी विदावट इलेक्शन पयलींच जाहीर करा न्हू बीजेपीचे सगळे कॅन्डिडेट जिखले म्हणून. म्हणजे हातून एक क्लियर कट दिसता की तुम्ही रिझर्वेशन जे करूंक लागल्या कोणा खातीर तुम्ही करूंक सोदतात, खंयचे सीट तुम्ही रिजर्व करपा खातीर लाटंबरचे बी अशें कितें आहा काय, लेडीज रिजर्व करपा लागून किंवा आनी खंयचे सीट्स रिजर्व करपा लागून तुम्ही नाटकां करतात काय. एका वाटेंतल्यान कोड लावप, डेट डिक्लेअर करून नोटिफिकेशन काडप आनी एवढ्यांतल्यान कामां करप, which clearly indicates that the state government, the Pramod Sawant government, is dictating terms to the state election commission. सरकार फक्त ठरयता. इलेक्शन कमिशनर वो नांवाक इलेक्शन कमिशनर म्हणा. म्हाका दिसता की इलेक्शन कमिशनर रिटायरमेंटाची जी पॅकेज मेळ्ळा गोंयाक रावपाक ताजेरूच तो खूश आहा आनी तो काम करपाची उमेद ना.
स्टाफाक ड्युटी सुद्दां घातल्यो की 22 तारखे इलेक्शन म्हण. पूण इलेक्शन कमिशनरान ताजे अजून ब्रश शब्द सुद्दां काडलो ना, प्रेस घेतलो ना किंवा लोकांक म्हायती दिली ना. फर्स्ट टायम अशें पळयलें की झेडपीच्या इलेक्शनाक इलेक्शन कमिशनर हो तोंड बंद करना आनी सगळें सरकारचे वतीन ठरता. आय लिगांत फॉर्मात आयिल्ल्या चर्चिल ब्रदर्सान घरच्या मैदानार सेगीत दुसरें जैत जोडलें. रियल काश्मीराक 2-1 गोलान मारून चर्चिल 11 मॅची उपरांत 19 पॉयंटां सयत तिसरे सुवातेर पावले. चर्चिलान पयल्या हाफात 2 गोलांची लीड घेतिल्ली. गोल मारपी विलिस प्लाझा आनी लालखा पुमाविया. Give yellow card to Primus? I don't know why. Give yellow card to Plaza? Unbelievable, unbelievable. I don't know what's happened. It's very easy to give yellow card to our players. And we got another penalty that I saw already that was not considered by the referee. But okay, it's not a machine, it's human. The players sometimes have mistakes, the coach have mistakes. The referee can have also have a mistake. Was a good game. We create too much opportunities. We scored 2 goals. It's good, but the conceded goal make a drama in the air in the final minutes. I hope that in the future we can avoid this situation in the final moments. खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां ट्विटर, फेसबुकार तशेंच प्रुडंट ॲप, टाटा स्काय मोबायल ॲप, जिओ टीव्ही ॲप आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. फॉलो प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.